प्रेझेंट म्हणून म्हाका खूब खोशी जाता ह्या आयच्या दिसाची, कारण आज खंय ना खंय तरी आमी जो लढो उबारला, आमी जो गोंय बदलपाचो जो लढो उबारला तो फुडें व्हरपाक आनी आमचे हात घट करपाक खंय ना खंय तरी आमकां जे गोंयचे मूळ लोक जाका आमी म्हणटा ते आमचे बरोबर आज आमकां आमच्या बाजून उबे रावपाक तयार जाल्यात. म्हाका दिसता 2022 जेन्ना इलेक्शन जाल्लें आनी त्या वेळेचो जेन्ना विशय आशिल्लो एस टी समाजाचो, आमी त्या वेळार एक गॅरंटी दिल्ली, आम आदमी पार्टी पक्षा तर्फे गॅरंटी दिल्ली आनी त्या वेळारय सांगिल्लें की जो हो गोंयकार नीज गोंयकार आसा तांकां खंय ना खंय तरी प्रत्येक सरकारान, म्हणजे फाटली गोवा लिबरेट जाल्ल्यान आज पर्यंत सरकार आयला तांणी खंय ना खंय तरी निग्लेक्ट केला आनी ताचें कारण म्हणल्यार टेकन फॉर ग्रांटेड अशें म्हणटा जे आमी त्या परिस्थितीन तांची परिस्थिती करून दवरल्या आनी हाका खुबश्यो गजाली जबाबदार आसा आनी तातूंत कांय लिडर्सांची जबाबदारी आसा ज्यांनी आपल्या स्वार्था खातीर केन्नाच आपल्या समाजाक, पर्टिक्युलरली गावडा कुणबी वेळीप जाका म्हणटा गाकुवे, तांकां फुडें व्हरपाक खंयच प्रयत्न जालो अशें म्हाका दिसलें ना. आनी ते लक्षांत दवरून म्हाका दिसता आमी फाटल्या दिसांनी एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्ली आनी सांगिल्लें गोंयकारांक की कशे तरेन जी जे हक्क हे मूळ गोंयकारांक जे मेळपाक जाय ते मेळना. आमी दाखयल्लें की गोंयची बजेट जी आसता कायद्या प्रमाणे 10.23%, 10.24% मूळ 10% धरया, हाचो allocation of the budget S T समाजाच्या वेलफेरा खातीर जावपाक जाय. पूण खंय ना खंय तरी एलोकेशन म्हणून एक नांवा पुरतें कितें तरी एलोक करता. ह्या वर्सा 1200 कोटी केल्या, 3000 कोटी जावपाक जाय आशिल्ले, फाटल्या फाट 2200 कोटी जावपाक जाय आशिल्ले, पूण त्या 1200 कोटीचे 4% सुद्दां खंय ना खंय तरी ताचो वापर जायना. फॉरेस्ट रायट्स आसूं, एस टी समाजाचे कमिशन्स आसूं किंवा बाकीचे जे जे गोष्टी प्रत्येक सरकारान ज्यो आयल्यो आज पर्यंत जाणें प्रॉमीस केले ते खंय ना खंय तरी लागू करुना किंवा लिडरशीप खंय ना खंय तरी फेल जाल्या. एस टी समाजान आपले नेते निवडून दिले, तुमकांय खबर आसतलें खुबशे नेते आसा जे आज सरकाराचे घटकूय आसा, पूण आपलो राजकीय स्वार्थ सोडलो जाल्यार खंयच ते सोडून तांणी खंयच समाजा खातीर कितें वेगळेपण केलें अशें दिसलें ना. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आमी जेन्ना म्हणटा ताचे सारके लिडर जेन्ना फुडें सरता तेन्ना आपलो हक्क मागपा खातीर तांणी फुडें सरपाची गरज आसा, तुमी फुडें सरपाची गरज आसा. आनी आम आदमी पार्टी आनी आमचे दोनूय जे आमदार आसा ते ह्या गोष्टीक बांदील आसा. लिडर्स बाब विनय वेलीप, पयले सुवातेर तुका तुगे आख्खे हे यूथ भुरग्यांक एक शाबासकी, कित्याक आज तुवें मॅसेज धाडल्या आनी मॅसेज कितें वयती की Aam Aadmi Party is the only party who can assure you justice when it is considered for your political reservation. जे हे सरकार रिजर्वेशना उलयता आनी हे रिजर्वेशन 4 सिटां तुमकां जर दिवपा जाय 1,40,09,000 सुमार 2011 सेन्ससा प्रमाणे तुमगेली कम्युनिटी आहा आनी हे कम्युनिटीक जर तर ती 4 सिटां दिवपा जाय जाल्यार आम आदमी पार्टी भायर आनी खंयची पार्टी तुका दिवपाक शकना आनी हे तुवें आज नियाळ केलें. दुसरें तुगे मेसेज क्लियर कितें वयता गोंयकारांक की एक रिमायंडर, कितले जाण निवडून हाडले आमी 2022 कितले पॉलिटिकल पार्टीचे कितले आमदार निवडून हाडले म्हाका कोणी सांगतलो? 16, if I am correct 16. आज आहे आमी कितले? आम आज आहे 7 जाण. आम आदमी पार्टी कितले जाण निवडून हाडले? 2 जाण. आहे कितले? 2 जाण आहे. सो म्हाका दिसता आज विनय वेलिपाक मेसेज क्लियर, वोट हेच्या मुखार कोणा मारपा जायो जे कोणे पार्टी चेंज केलो ना, कित्याक रस्ते कडेन जायत ना जायत, रिटेनिंग वॉल जायत ना जायत, ड्रेनेज जायत ना जायत, पूण वोट मात तेका ऑनेस्टी म्हणटाय ती वोटाची आज गरजेची. आनी आज गोंयभर आज मेसेज वयता की आम आदमी पार्टीक वोट मारलो, आम आदमी पार्टीके आमदार आज आहा हिंगा आनी आम आदमी पार्टीके जे जितले जॉयंट जातले ते आम आदमी पार्टी सोडपा नाय. जायते जाण आतां भाशण घेतले, मिटींग घेतली आनी सांगतले जायत पार्टी बसलाय, आम आदमी पार्टी बसवली, ही पार्टी बसवली, ती पार्टी बसवली वोट फोडपाक. आम आदमी पार्टीन वोट फोडाय या 2 आमदार निवडून हाडलाय आनी ते 2 आमदार अजून 3.5 वर्स आहाय आनी 1.5 वर्स आपल्यागे 5 टर्म पार्टे बारा कंप्लीट कोतले. ही मेसेज आज हांव सगळे पॉलिटिकल पार्टी सांगो लायता आनी गोंयकारां कडेन एकूच हांव उपकार मागता, जे भाशेन बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी वेळ्ळी कॉन्स्टिट्युएन्सी लोकांनी आमचेर विस्वास दवरलो, आमकां वोट मारलो आनी तेंगे वोटाक लागून आज आमी आमगे पार्टे बारा ही टर्म आसतले आनी मुखार आसतले. तेच भाशेन म्हाका दिसता आख्खे आख्खे वेलीप कम्युनिटी, आख्खे एस टी कम्युनिटी, आख्खे सगळे हे ट्रायबल कम्युनिटीन विनय वेलिपा बारार तेगे लिडरशिपा अंडर मुखार येवन एकठांय रावून सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे जे हे कम्युनिटी लोक आहा, ट्रायबल कम्युनिटी लोक आहा, सगळ्यांनी एक तेंको दिवपाचो. कित्याक तुमगे कम्युनिटीचे जितले आमदार आज बीजेपी आहाय ते सगळे फेलियर म्हूण जाल्ले आहा आनी we need an alternative and Aam Aadmi Party is the only alternative for this tribal community. Assembly कोमेस जावपाची आहा, तुमगेले रिजर्वेशना लागून हांव आनी क्रूज उलयतले आनी आमी विनय बाबा कडेन तुमगे टिमी कडेन बसोन कित कित पॉयंट कित कोण स्ट्रॅटेजी मांडपा जाय तुमगेले रिजर्वेशना लागून हे आमी उलयतले. तुमगेले पेंडींग फॉरेस्ट रायट्स आहा, फॉरेस्ट रायट्स कमिटी म्हूण तुमगेले हे पेंडींग आहा. ही फॉरेस्ट रायट्स कमिटी लागून तुमगेली जी जमीन आहा, तुमगे जे रिसोर्सीस आहाय, तुमगे जे कम्युनिटी तुमकां दोंगराचेर रानांत तुमची वाट आहली तुमगेल्यो ती तुमकां वचो मेळना. तुमगे जी भाट आहाय, तूं जर तर काल आमी गेल्ले लांब गांव म्हणटा तिका, लांब गांव हे गांवांत गेले जाल्यार आख्खो गांव भाड्या दिलो, आख्खो गांव लीज केल्लो तेमी. ही परिस्थिती जाल्ली आहा. आज कोटिगांव जर तर तूं गेले जाल्यार भरपूर डिफिकल्टी आहा. ह्यो सगल्यो डिफिकल्टी जावं तुगेली एफआरसी फॉरेस्ट रायट्स कमिटीचेर तुमगे जे गांव आज लिजा दिता गव्हर्मेंट, हे टॉपिकाचेर, हे सगळे टॉपिकाचेर तुमकां घेवन भासाभास करून तुमगेले प्रश्न आनी डिबेट करपाक हांव आनी क्रूज हे असेंब्लीन तुमकां रिप्रेझेंट करतले. आज ट्रायबल भवन, ट्रायबल भवनाची गरज आहा. सरकार कोट्यांनी पयशे मोडटा पूण ट्रायबल भवन बांदपाची खबर ना. बांदता म्हणटले हातर घातले 2027 फुडें, याद दवर हांव सांगता तो. पूण हेंगे हातराचेर हेंगेलोच लोक आज म्हाका दिसता हेंकां डीच करपाची गरज आहा. कित्याक आज बीजेपी जे करता ते फकत ब्लफ मारपाक करता. हांव तुमकां सांगता, आमकां तुमगेलो सगल्यांगेलो सपोर्ट जायो. ट्रायबल भवन आमी 2027 फर्स्ट प्रोजेक्ट म्हूण एसटीचो बांदून हाडया आम आदमी पार्टी गेल्या सरकारा अंडर आनी आमी विनयाक मुखार घेवन म्हाका दिसता हें काम आमी मुखार दवरपा जाय. ट्रायबल रिसर्च सेंटर म्हूण आहा, तुमकां खबर आहा जाल्यार खबर ना, पूण त्या रिसर्च सेंटरांत कांयच जायना, कांयच एक गजाली जायना, कांयच एक फेसिलिटी मेळना, कांयच एक स्किमीच्यो तुमकां कांयच मेळना. सो ह्यो सगल्यो गोश्ट्यो फकत एक वायट एलिफंट कसो आहा आनी हे वायट एलिफंटाचेर हो सरकार तुमच्या नांवान हो सरकार पयश करता. जे भाशेन मायनींग बेल्टान तुम चोयलां तेंगे सगळे पीठ आहाय आनी हे पिठांत आज उदक भरलो आहा. हे पीठ केन्ना फुट्टले आनी केरला जे भाशेन वायनाड सिट्युएशन जाल्लें ते फुटोन उदक जर तरी गांवांत येयले आमगे जितले ट्रायबल भाव आहाय जे जे गांवांनी, काल हांव ते लामगांव गेल्लो थिंगा हीच परिस्थिती. सो हो सरकार कायदो फॉलो करना, हो सरकार तुमचेर आनी तुमगे जिवाचेर आनी तुमगे हेल्थाचेर हो सरकार पयश करता. 35,000 करोड स्कॅमाची याद आहा की ना मायनिंगाची? मनशाक तांगे फामिलीक बर पडपा ना, कित्याक हे 35,000 करोड तुमगे फामिलीक, तुमगे हेल्थाचेर, तुमगे भुरग्यांचेर हे पयशे जोडले आहा, हे करप्शन केल्ले आहा. हांव आनी क्रूज सांगता की आमी हे 35,000 करोड स्कॅमाचेर आनी हे तुमगेले मायनिंग एफेक्टेड एरिया जो लोक आहा तेजेर आमी हे असेंब्लीन दोगोय आवाज काडले आनी तुमकां सपोर्ट करतले. निमणे म्हणटाय ते non recognisation of Dhangar community. जे भाशेन दुसरे कम्युनिटीक रेकॉग्नायझेशन दिल्लें आहा, दर्जो दिल्लो आहा, तेच भाशेन धनगर कम्युनिटीकूय हो दर्जो दिवपाक जायो. ह्या दर्जा पासतूय आमी आमगेलो आवाज काडले, ह्या दर्जा पासतूय आमी त्या लोकां कडेन आमगेलो विनयाक येवन तेंकोडे उलयतले आनी तेंगेले आयकोन घेतले आनी तेंकां हो दर्जो दिवपाक कितकोन मुखार सरपा जाय, कॉलिंग अटेन्शन घालपा जाय, डिमांड्सान घालपा जाय. ही चर्चा आमी हे कम्युनिटीक लागूनूय आमी उलयतले. आमगे एकूच तुमकां मागणें, आम आदमी पार्टी आतां मुखार एग्रेसिवली लोकां मदें वयतली. काल आमी म्हापशां ऑफिस ओपन केलां आनी म्हापशां म्युनिसिपालिटी कॉन्टेस्ट जातलो म्हूण कालीच आमी डिक्लेअर केलां आनी आज आमी एस टी कम्युनिटी बारार आज मुखार गेल्ल्या आनी एस टी कम्युनिटी बारार आज आम आसतले आनी आम सिरियस आहाय एस टी कम्युनिटीचे इश्यू सॉल्व करपाक आनी ट्रायबल कम्युनिटीचे इश्यू सॉल्व करपाक. ही आज आमी मेसेज दिता. सो दीस हें सांगून विनय बाब, we welcome you. म्हाका एक 10 ते 12 वर्सां जालीं आम आदमी पार्टी बारा आहल्यार, हांव तारवटी बॅकग्रावंडान, पूण आज जें हांव हिंग भितर सरलां, जें आज हांव काम करतां त्या उमेदीन करतां. जें आमकां काम करून दाखयलो आहा आज गोंयभर चोयलो आहा. तुजे सो भुरगीं जाय आमकां, तुगे कम्युनिटी लागून आम काळजां आसून आम काम करतले, तुगे कम्युनिटी जस्टीस दिवपाक आम काळजां आसून उलयतले. पूण एकठांय जावन 2027 आम सरकार घडोवया आनी तुज्या सो भुरग्यांक आमी मुखार व्हरुया. देव बरें करूं. Thank you. जायते भुरगे आहाय ते दुसरे दुसरे पार्टींनी काम करतात, दुसरे दुसरे लिडरां अंडर काम करतात. ते खोप घेवन जे लिडर ती पार्टी तेंची गांवची डिवलपमेंट करतली वो तेंची कम्युनिटीची कामां जातली म्हणून. पूण जे तेंची कामां जायना, आतांच आमचे वेलिपान भावान सांगलो ते भाशेन तांकां एक होप आहलो त्या लिडरांक बाबा एक पार्टीक ते सपोर्ट करता जाल्यार तेजी कामां तेजे इश्यू वयर इतल्यान सॉल्व जातले म्हणून. पूण तशेंच आमी चिंताले, आमी पयले जायते लिडरां अंडर काम केलें, दुसरे पार्टीकूय आमी सपोर्ट केलो, पूण ती लोकांक जाय तशी जायना म्हणून हांवें जी तेन्ना एक डिसिजन केलें, आमी एक पार्टीक जॉयन जालो आनी आमी आम आदमी पार्टी तेन्ना जॉयन जाले आनी कॉन्टेस्टूय जाले. आयज हांव शाबासकी दितां आमचे विनय वेलिपाक आनी ताजे ग्रुपाक. जितलीं वर्सां तुमी काम केलां दुसऱ्या पार्टींनी दुसऱ्या लिडरां अंडर आनी तुवें आतां सांगलां ते भाशेन तेमी तेमचीं कामां केलें ना आनी ती कामां कितें तेजी कम्युनिटीची, तेजी सोसायटीची. आनी आयज तुवें डिसिजन घेतला आनी आम आदमी तुवें जॉयन जाला, तुका हांव शाबासकी दिता आनी तुमच्या आख्खे ग्रुपाक आख्खी कम्युनिटीक हांव welcome करता. जशी आम आदमी पार्टीन आमकां welcome केलें तसोच तुकाय आख्खी आम आदमी पार्टीचे लिडर सगळे आहाय ते आमचे वॉलंटियर तुका हांव welcome दितले. आनी आमी जशें आमी आमची पार्टी आमकां सपोर्ट करता, आमची फूल पार्टी तुकाय सपोर्ट करतली. आयज तूं आमची पार्टी जॉयन जाला, म्हाका खुशी पावता कित्याक आयज एस टी कम्युनिटीचो लिडर आमकां जॉयन जालो, आमकांय सपोर्ट मेळ्ळो. कित्याक म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी जायते एस टी लोक आहा आनी ते आमचे बराबर काम करतात. जसो तूं आयज लिडर आमकां सपोर्ट मेळ्ळो म्हणटकीर तुमची इश्यू आनीकय आमकां डीप वचपाक मेळटलें, बरें गायडन्सूय मेळटलें तुजे वरवीं आनी ते इश्यू आमी आमचे एसेंब्लीक मांडटले. फाटीं जेन्ना जेन्ना आमकां टायम ऑपोर्चुनिटी मेळ्ळ्या एसेंब्लीक आमी ती क्वेश्चन सदांच घालतात आनी आमी तो सदांच तुमचे तुमच्या रिजर्वेशनाच्या लागून पासून आमी उलयलात, वेंजय उलयला आनी आमचो तुमकां सदांच सपोर्ट आहा. तुमचें रिजर्वेशन आनी तुमचे ते डिमांड जाल्ले ऑलमोस्ट 13 डिमांड जाल्ले, थोडेशे डिमांड फुलफील जाल्ले, मॅक्झिमम डिमांड ते उरल्यात, ते डिमांड उरल्यात तेय तुमचे जावपाक आमचो पार्टीचो आनी आमचो तुमकां सदांच सपोर्ट आसतलो. हें सांगून हांव तुका wish you all the best म्हणटा. आनी आनीकय जायते आसतले भुरग्याक दुसरे दुसरे पार्टीक काम करता, पूण तें काम तेंचे फकत एडवांटेज घेताय दुसरे लिडर पार्टीचे. तांकांय अपील करता तुमी सगळे पार्टीक ते सोडून त्या लिडरांक सोडून जे काम करतात तुमचे इश्यू मुखार वतात तांकां जॉयन जावचें म्हणून. आनी हांव हें सांगून तुमकां देव to my motivator Prashant Naik sir. तेणी एक वर्स जालो म्हाजी फाटल्यान लागलो, म्हणजे आतां एक वर्स लागलो म्हाका हें करपाक, एक स्टायल करपाक म्हणटा भशेन एक कोण अशें समजोवपाचें. तेणें म्हाका इतली हें मोटिवेट केलो. सो तेका लागून हांवें आयज हें डिसिजन घेतलें सर बाबा खंय तरी एक पॉलिटिक्स स्टंट घेवया म्हणून. सो सांगपाचें म्हळ्यार तुमकां खबर आसतलें आदी ब्रिगेडाची संघटना आमची कार्य करीत आसा. मिशन पॉलिटिकल म्हणून आमी एक केल्ली, तुमी जाणा आसतले. एक आमचें पॉलिटिकल सॉरी not political reservation आमची 4 सीट रिजर्व मागले पळय आमी, तेका लागून आमी गांव गांव भोंवन आमी हें केल्लें, लोकांक आमची सांगिल्लें सगळें कितें आसा तें तेका लागून. पूण आतां ती संघटना बंद पडला आनी संघटना बंद पडपाचें कारण हो ruling government. कित्याक म्हणटा हांव, कित्याक आमचे थोडे लिडर तांकां मिक्स आसलेले अजून आसा बी, आनी ह्याच लिडरान आमची आयज समाजाची खंय तरी वाट लावन घातली आसा. आतां आमचे विधानसभेत 4 आमदार आसा आमचे आदिवासी समाजाचे, पूण करता कितें ते? आमचो एक खंयचो तरी मुद्दो तरी मांडटा ते ना. आमचे आतां इशू पडले आसा, आमचे काजूचे इशू पडले आसा, आमचे काजू बी रेट ना आमकां. आमच्या कितले लोकांचो तुमी पळोवपाक गेल्यार आमचो हे फेणी उराक काडटाले, आतां तें आसा लोकांनी आमचें काडपाचें बंद केलां. कित्याक? ताका रेट ना म्हणून, मार्केटी रेटच ना आमकां, काजू रेट मेळना. मागीर लोकांनी करप कितें, कल्टिवेशन करप कितें? प्लस आमचें आतां सांगपाचें म्हणल्यार जर सरां सांगता, आमी सरां सांगता तशें 12,000 करोड एबाव अजून कशें पडोन आसा. हांव म्हाजे स्वताचे म्हाजे बिजनेस आसलें, बिजनेस आसा सद्या. हांव एक दीस EDC गेलो, जाल्यार EDC गेल्यार म्हाका ते सांगता EDC वाले, तुजी ओन शॉप आसा काय विचारता म्हाका. आमचे सारकी गरीब मनशाचे, आमी गांवां रावपी मनशाचे आमची ओन शॉप सिटी एरिया खंय आसतली? आं, it's common sense न्हू. सो ते आमकां लोन दिवंक सोदना, मागीर कितें करपाचें आमी आतां? आमचो पयसो आमकां मेळना जाल्यार आमी आज हे करून फायदो कितें? सो म्हाका दिसलें एक खंय तरी म्हाका एक पॉलिटिकल लेवल देंवप पडटलें. म्हाका खूब जाण भुरग्यांक म्हाजी आख्खी टिमी कडेन सजेशन केलें, आदी टीम आसा आमची, थोडे भुरगे आज येयले आमचे, ते सजेशन केले नंतरच हांवें डिसिजन घेतलें बाबा चल एक पॉलिटिकल लेवल खंय तरी देंवया. कित्याक कोण म्हणटा समाज सॉरी राजकारण म्हणल्यार एक हें म्हणटा, गटार म्हणटा, सो त्या गटारा कुठे देंवपाक जाय न्ही साफ करपाक, नाजाल्यार तें साफच जातलें. सो तेका लागून हांवें डिसिजन घेवन आयज हांव हांगा मुखार येयला. आनी म्हाजो मेन मोटीव आसा म्हाजो आदिवासी समाजाचो विकास. म्हाका खंयच्यान जाय तो खंयच्या म्हाका एसेंब्ली आवाज काडपाक सर मागीर आमदार मेळटा, आमचे तर काडना आवाज आमचे. आनी आतां तुमकां पयलें आसतलें, आतां रुलिंग गव्हर्मेंटान आमकां एस समाजाक काबार करपाक गेला. पयर जी काडली मिनिस्ट्री कोणाची आमची गोविंद गावडेची, आं ओके, तेणें करप्शन केल्लें आसलें तें तुमी पळोवन घेनासलें, पूण एक समाजाचेर एक हें जालां. पयर आमची ही संघटना आसली उटा संघटना बंद म्हूण येयला, बॅन जाता म्हणून आयकलां. हे लिडर आसा ते करताय कितें तुमी? कांयच करना. आतां कोणी तरी मुखार सरपा म्हणून हांवें मातशें डिसिजन घेतला आनी येयला. आनी चड उलयना, देव बरें करूं.